उजगाव वाठारांत एक दुखेस्त घडणूक घडली। स्वताक भुरगे जावचे म्हूण काला जादूच्या नादाक लागून वाड्यारूच रावपी शेजाऱ्यांनी अमायरा अनवारी ह्या 5 वर्साच्या चलयेचो खून करून ताची कूड घरा फाटल्यान पुरपाची घडणूक घडिल्ल्यान वाठारांत खवदळ पाताळा। ह्या प्रकरणांत पुलिसांनी दुबाविताक अटक केला। जाल्यार असल्या घडणुकांची कडक कारवाय करपाची मागणी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन केला। तिस्क उजगाव जाल्ल्या धक्कादायक घडणुकेन मनीसपणाचोच खून जाला अशें म्हणपाक अतिताय जावची ना। काला जादूच्या विधींचेर विस्वास दवरून तिस्क उजगावा निसंतान जोडप्यान 5 वर्सां पिरायेच्या निष्पाप चलयेचे पयलीं अपहरण केले, उपरांत ताचो खून करून ताका घरा फाटल्यान पुरले। ह्या प्रकरणांत पुलिसांनी दुबावित जोडपे बाबासाहेब आलत आनी ताची बायल मूळ मिरज महाराष्ट्रांतली हांकां अटक केल्या। दुर्दैवी घटना, अत्यंत खेदजनक घटना अशें हें घडोवंक जायना। हें ल्हान भुरगें 5 वर्साचें भुरग्याक हें मारप आनी तेका त्या पर्सन तेच्या सायडीक तेका पुरोवप म्हणजे हेचे क्रूर तेच्या बाबड्याची हत्या करप हेच्या सारकें हेका आनी माणुसकी काळिमा फासणारी गोश्ट ही जावन आसा। हेजो खरें म्हणचे अशा मनशांक म्हणटा तो थारो दिवपाक जायना। आतां ह्यो गोश्टी खुबश्यो आमी केन्नाय पळयता कितें म्हणून की टीव्हीचेरूय पळयतात की मारले पुरले ते खंयचे तरी आमच्या गोंयांत नासून भायर पळयताले आमी बाकीच्या स्टेटींनी पळयताले आनी आजुनूय ही कितें तरी म्हाका अशें कोण तरी आतां हांव जेन्ना पळय हांगासर येदोळच्यान आसता तेन्ना अशें म्हणटात की ते देव देवास्पण कित्याक लागून तरी ते अशें घडलां म्हणून। पूण देव देवास्पणाक लागून दुसऱ्याच्या भुरग्याचो बळी दिवप हें कितलें पसून खरें काय म्हणून हें बरोबर न्ही। अशा मनशांक म्हणटा ते अशा मनशांक अशी जी अंधश्रद्धा जी पळय धरून जे लोक आसा तांकां योग्य ते पनीश जावपाक जाय। ते पळय जाल्यार पळय ल्हान भुरग्याक पळय मारून उडयले ते ह्या माणुसकीच्या दृश्टीन काळम्या फसपाचो सामकें कृत्य आसा, सामकें वायट घटना जाली आनी ल्हान भुरग्यांक मारप म्हटल्यार सामकी खेदाची गोश्ट आसा। माणुसकीच्या दृश्टीन असले एका असले मर्डर करपी एका पयलीं पळय पुर्तुगीज कशें करताले म्हणून की हे मेळ्ळे क्ल्यू मेळ्ळे तांकां फाशी दिवपाची हें आसा। तशेंच करून बेगीच्या बेगीन हांकां कितें तरी पनिशमेंट सामको अर्जंटली पनिशमेंट हाका दिवपाक जाय एक्युजाक। हें हांव सरकारा कडेन मागता असले बारीक भुरगे मारून उडयला पळय ताका। जाल्यार उजगाव घडिल्ले घडणुकेचेर मंत्री विश्वजीत राणेन प्रतिक्रिया दिल्या, आयकात। हांवें ऑलरेडी पत्र बरयलां डीजीक आनी तेजेर आनी मुख्यमंत्री लक्ष आनी म्हाका असले गोश्टी घडूं नये, असल्या गोश्टी घडटा तेन्ना दुख्ख जाता आनी हांवें आमदार म्हणून हांवें ऑलरेडी पीडीसीक हांवें पत्र बरयलां ते पूर्णपणे कारवाई तेजेर जावची। पूण तरीच दुख्खद अशी घटना ती आनी अशी घटना घडूं नये इतकें ना म्हणून शकता। बट गांवांतूय क्रायम पावपाक लागले सो क्रायमचो विशय कित्याक व्हॉट बॅकग्रावंड ऑफ दॅट यू चॅक न्ही। गांवांत क्रायम आमच्या खंयच आमच्या भागांत आशिल्ल्यो गोश्टी घडना पूण जेन्ना घडटा तेजेर योग्य ती कारवाय म्हाका खात्री आसा की होम डिपार्टमेंट आनी पुलीस अधिकारी योग्य तरेची कारवाई घेतले। क्रायम कॅनॉट बी आय मीन पीपल क्रिएट दीस टायप ऑफ एक्टिविटीज हॅव टू बी पनिश्ड, देयर इज नो क्वेश्चन। पूण आमच्या सारक्या लोकांक दुख्ख जाता केन्ना। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।